भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू ख्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार तुमकां बरें मागता, बरो आयतार मागता. आयची तिनी वाचपां आमकां प्रत्येक तरान वयल्या बार पळोवचें जाल्यार देवाचें आपोवणें हर एकल्या मनशाक कशें मेळटा म्हणल्या विशयांत आसा. पयल्या वाचपांत आमी इसाया प्रवादीक देव कशें दिश्टीक पडटा तो एक दर्शन पळयता. सरकार देवाक तो पळयता. तें पळयल्लें तो आपणाकच तो पळोवन सांगता, हांव मेळ्या होंटासो. हांवें देवाक पळयलां हाय काठा म्हणून सांगता. आनी सर्गेंत जावन एक सराफीम येवन ताका शुद्ध करता, पवित्र करता आनी देवाचें उतर प्रगट करूंक ताका वेंचता. तो बोल तो सांगता, म्हाका धाड हांव वेता. हें इसाया प्रवादीचें आपोवणें जावन आसा. सांपावलू दुसऱ्या वाचपांत आमकां तेंच सांगता कशें तो क्रिस्तवांक दोगदूंक वेच्या वाटेर दमस्काक वता आसतना कशें जेजून ताका आपोवणें दिलें, नवें मिशन ताका दिलें. म्हजे खातीर तुका मस्त कश्ट सोसूंक आसात जेजून ताका सांगलें. त्या देखून पावल म्हणटा, तर हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार तें देवाच्या कृपे द्वारे तो म्हणटा. आयच्या वचपान तुमी तें आयकतात. हांव कितेंय जालां जाल्यार तें देवाच्या कृपेन जालां. एक आपोसल जावचें भाग ताका मेळ्ळां जाल्यार ताच्या वडविकाये वरवीं न्ही, बगार देवाच्या त्या आपोवण्या वरवीं तें ताका फावो जालें. तशेंच आमी वांचेलांत सान पेद्रूचें आपोवणें पळयता. आज जावन तूं मनशाक पागतलोय म्हूण जेजू ताका सांगता. मोगाचें न्हू, आयचो म्हजो सर्मांव आसा सान पेद्रो विशयांत. तें जाल्लें घडयत आमी बऱ्या तरान आमच्या मोतींत एका तरान पळोवचें जाल्यार फिल्मायझींग म्हणटात, फिल्मां बरी पळयस.
थंयसर हरी हरीनी लोक येवन जमो जाला आनी जेजू थंयसर तांकां ताचो संदेश दिवंक आयला. थंयसर 2 बोटी आसात सरोवराच्या तडीर. एक बोट पेद्रूची. जेजू त्या पेद्रूच्या बोटीचेर चडता आनी थंयसर राबून तो ताचो संदेश थंय जमल्या लोकांक तो दिवन आसा. पेद्रूक पळया, तो त्या सरोवराच्या तडीर ताचे जाळ समाकरण आसा. ताच्या मोतींत तो गुणगुणोन आसा. मोतीन कितेंगी बेजाराय ताच्या जिवनांत. तो चिंतून आसोंक पुरो, हांवें आतां टॅक्स भरूंक आसा, म्हाका रीण आसा, म्हाका मस्त जबाबदाऱ्यो आसात, पूण हें सक्कड करीचें जाल्यार म्हाका पयशे जायच. पयशे जायचे जाल्यार म्हाका मासली मेळा जाय. हांवें सगळी रात मेहनत केल्या, कश्ट काडल्यात, पूण म्हाका कितेंच मेळोना. हांवें कशें म्हजें जीवन सरचें म्हणल्यार खंतीन आनी दुख्खान तो थंयसर आसा. पूण सोमी थंयसर उबे रावन ताच्या बोटीर धांवन तो सरमाव दिवन आसा. सरमाव दिवन जाल्ल्या उपरांत तो कितें करता? तो येवन पेद्रूक सांगता, पेद्रू, तुजें जाळ काड, हाड आनी गुंडायेच्या उदकांत घाल. आतां पेद्रूकचें जीवन पळोवन जाल्यार पेद्रू एक व्हडलो पाग म्हळ्यार तो जाळां घालच्यान जावन मासली धरच्यान जावन दी भारी हुशार मनीस. ताचे तितलो बुद्धवंत मनीस कोणी नातलो त्या जाग्यार. वय तो जाणा जाळ घालचें जाल्यार खाली राती मात्र जाळ घालयेत, दिसाक मासली मेळना. तो जाणा. आतां जेजू सांगता ताका जाळ काण घे आनी गुंडायच्या उदकांत घालूंक व्हर. मोगाचें न्हू, पेद्रू खंडीत जावन चिंतूंक पुरो, म्हाका इतली बुदवंत काय आसा आनी वो जावन आसा एक कार्पेंटर असो. जाल्यार तो दुसरें कितें चिंतिना. सोमी तो त्या देखून तो म्हणटा, सगळी रात आमी कश्ट काडल्यात, सगळी रात आमी मेहनत केली, आमकां कितेंच मेळोना, पूण तुज्या उतराक लागून परत हांव जाळ घालता. आनी थंयसर तें घडचें घडीत पळया. ताणें त्या बरवशान जेजूच्या उतराक लागून ताणें जाळ घाली. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवनांतय कश्ट दगदोणी सदांच आसा. ह्या संवसारांत म्हाका दाखया एक मनीस, जावं दी तो भुरगो, जावं दी तो म्हातारो, हर एकलो मनीस ह्या संवसाराचो कश्ट काण आसा, स्ट्रगलिंग करन आसा. ताच्या जिवनांत मुखार कशें सरचें म्हणून तो चिंतून आसा. कश्ट, रीण आनी खाम नासतना रावचें, मस्त तरांचे कश्ट ह्या संवसारांत आसात, पिडा आसा. तोळ आमी निराश जाता. आमी पेद्रू बरी सांगता, सगळी रात आमी कश्ट काडले, कितेंच फायदो जावना. हांवें इतलें मागलें, इतलें मागलें, इतलें मागलें, कितेंच फायद्याक पडोना. हांवें मागल्या उपरांत म्हाका कितेंच मेळोना. अशें बस्तू जाणांनी निराश जावचें आसा. पूण पेद्रू आमकां सांगता, सोम्या, तुज्या उतराक लागून हांव म्हजें जाळ काडन गुंडायेंत घालता. आनी ताणें तशेंच बरवशान केलें आनी थंयसर मेळटा जाळ पिंडसर म्हणसर मासली. 2 बोटींनी ती मासली भरता. जेजूचेर पातयेल्ल्या वरवीं सांत पेद्रूची चिंतनां पुराय आतां पयस वतात. ताची जबाबदारी कितें आसा, तो ती मासली विकून तो कितें करूंक आशेता तें सक्कड ताणें करयेत. हे अजाप पळयिल्लो सांत पेद्रू कितें करता?
तो आपणाकच कालतो करता. ताचे भितर इल्लोसो अहंकार आसलो जावंक पुरो. आपुणूच व्हडलो मनीस, आपुणूच व्हडलो मासली पागसो मनीस म्हणलें तें चिंतप आसलें जावंक पुरो. ताचे थंय मस्त चिंतना आसलें पुरो. हांवें कशें म्हजी जबाबदारी मुखार व्हरची, कशें हांवें सांबाळचें. जर मासली मेळना जाल्यार म्हजी गत कितें म्हणलें सकड चिंतना एका मिनिटा भितर त्या एका अजापा वरवीं सकड बदलाता आनी ताचें जीवन नवेंस जाता. वय मोगाच्या न्हू, आमी केदाळा देवाचेर पातयता, सम्याचेर पातयणी दवरून केदाळा आमी मुखार सरता आनी आमी ताचेर पातयेवन आमी ते कश्ट मुखारसून व्हरून त्या सम्याचेर पातयणीन मुखार सरतात. खंडीत जावन आमकांय तें समाधान मेळटलें. आमकांय एक दीस आमी बरीं जातले. तो विश्वास आमच्या जिवनांत आसा जाय. जेजू आयलोच ह्या संवसारी आमकां सुटका दिवंक आनी तोच जेजू आमकां खंडीत जावन सुटका दितालो. आयच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादीक दिल्लें मिशन जावन आसा देवाचें उतर ताणें परगट करच्या खातीर. सांत पावलूक दिल्लें मिशन जावन आसा ताणें जेजूची सुवार्ता परगट करून आपणाचो जीव समेत दिवच्या खातीर तयार जावच्या खातीर ताणें ताका तें दिल्लें मिशन जावन आसा. आनी सांत पेद्रोक मनशाचो पागी जावन जेजू विंचता. तर मोगाच्यानो आमकांय बावतिस्म मेळ्ळ्या उपरांत एक मिशन दिलां. तें जावन आसा सम्याचेर खरी पातयणी दवरून ताका आमी साक्षी जाय जाय. खंडीत जावन खरी पातयणी दवरलेलो सम्याचेर पातयेवन चलतल्या मनशाक सलवणी आसची ना. सलवल्या पर्यंत दिसतलें पूण ती सलवणी न्हय, पूण ताचो बाबार्थ तीर जावचे खातीर मेळचें थोडें अशें उणेपण जावन आसा. पूण सम्या जेजू थंय पातयेल्याक खंडीत जावन बरोबर दवरतल्यांक मेळटलेंच. कित्याक सम्यान सांगलां मागा तुमकां दितलें, सोदा तुमकां मेळटलें आनी बोडेया तुमकां उक्तें जातलें. तर मोगाच्यानो आयच्या दिसा आमी त्याच सम्याचेर पातयेवन आमची जिणी सम्याचेरच सोडया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां जिणये त्या दिसांनी रात. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां जिणये त्या दिसांनी रात. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातयेल्यान जैताचें मेळ. तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातयेल्यान जैताचें मेळ. अंकरान भरलेल्या ह्या उतरान पापातां देवू जावं देवून आयलोय. अंजेच्या काळजांनी प्रकाश मागून मतीचो अंकार नपयस केलोय. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां जिणये त्या दिसांनी रात. सोदून सांग तुवें
सैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितावार तुजेर पातिल्या सैताचे मेळ तूं सोम्या जिवितावार तुजेर पातिल्या सैताचे मेळ. प्रेज द लॉर्ड. मणिपाल जावन एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तो संपूर्ण बरें जावचे खातीर आमी देवाचो आदार सोदलो. आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरां हांव दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार कळनासतना उसार मागणें करतलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत संपूर्ण बरो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 5 वर्स 11. पूण तुजे थंय आसरो सोदतात ती संतुसतली, सदांकाल ती उल्हासतली. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. मंगळूर थावन एक भाव आपल्या जावयाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या जावयाची भलायकी पाड जाल्ली आनी ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आनी देवान ताका बरी भलायकी पाटी दिवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष्य देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव उसार मागणें करतलों. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या जावयाचे आतां रिपोर्ट सगळे बरे आयल्यात. मात्र न्ही ताची भलायकी देवान ताका पाटी दिला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 39 वर्स 18. कित्याक हांव तुका खरेंच राखतलो आनी तूं तलवारी वरवीं मरचो नाय. तुजो जीव लुटीचो माल कसो तुका मेळटलो कित्याक तुवें म्हजेर विश्वास दवरलाय. उलयता तो सर्वेस्पोर. आतां आमी किर्तन 18 वोळ 1-2 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 18, 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. कुवेट थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पांयांत कठीण दुखतलें आनी त्या वरवीं म्हाका काम करूंक जायते कश्ट जातले. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष्य देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पांयांत आसलेलें दूख संपूर्ण तरान पयस जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 25. सर्वेस्परा आमची सडवण कर, सर्वेस्परा आमकां सूख दी. एक भयण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 3 उपकारां खातीर अर्गां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक एक बरें काम मेळचे खातीर 1 वर्स थावन हांव मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेल्लें आनी तांचे लक्ष्य देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांवें रिपीट करून मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या भावाक सौदी एक बरें काम मेळ्ळां देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच कुवेट म्हाका एक बरें फ्लॅट मेळचें म्हूण हांव मागून आसलें आनी बरें एक घर हांव सोदतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष्य देवाची उतरां काण घेवन सदांच आमी रिपीट करून मागतलें. देवान आमकां बरें फ्लॅट फावो केलें देखून देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या घोवाकी एक देवान बरें काम फावो केलें देखूनय हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणें आयकता, बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. प्रार्थुया. सम्या जेसू, आयच्या दिसा तुवें आमा समेस्तांक एक आपोवणें दिलाय. आमच्या जिवनांत बरें खर तुजेर पातयेवन विश्वासान मुखार सरोन आमचें जिवीत नंदन करूंक तूं आमकां आपयताय.
सोम्या जेसू आमची खरी पातणी जावन आसा तूं सदांच आमचे संगाता आसतलोय कित्याक तुजें उतर सदांच सत जावन आसा तुवें कितें सांगलाय तें सकड आमच्या जिवितांत जाता म्हणली पातणी आमकां आसा तर सोम्या आमचे कश्ट आमचे दूख आमची पिडा आमचे सर्वुणेपण तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आयचो दीस आमचो बरो जावच्या खातीर आमकां बेसांव दी आनी तुज्या आदारान आनी कृपेन बर हे आमी मागता तुज्या सत्या पवित्र नांवा मारिफात आमीन. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. आज फेब्रुवारीची 9 तारीख आयतारा तशेंच फाल्यां 10 तारीख सोमारा 2 दिसांची विशेष कन्व्हेन्शन आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल सकर चर्च कोप्पा चिकमंगळूर डिओसीस ह्या सुवातेर आसतलें. सकाळी 9 वरांतावन सांजे 5 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी देवाच्या उतराची शिकवण पवित्र मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र एवकरिस्तीक आराधन ह्या सुवातेर आसतलें. सगळ्या गरजेवंतां खातीर पिडेस्तां खातीर कश्टांत आसल्यां खातीर भुरग्यां खातीर युवा जाणां खातीर हे 2 दिसा विशेष रितीन पवित्र सगळ्यांच्या आराधना वेळार ब्रदर प्रकाश तशेंच टीम तशेंच याजक तुमच्या पासत मागतले. हे आमच्या मोगाच्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची वर्ती सकत आनी पदवी आमी ह्या 2 दिसांनी अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारीची 14, 15 आनी 16 तारीखेर कोसेसांव सायबिणीची फिरगज गंगोळ्ळी उडपी डिओसीस ह्या सुवातेर 3 दिसांची विशेष कोंकणी रिट्रीट आसतली. अर्घ वांकणी पवित्र मिसाचें बलिदान देवाच्या उतराची शिकवण तशेंच पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर गरजेवंतां खातीर तशेंच भुरग्यां खातीर आनी युवा जाणां खातीर आसतलें. ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम तशेंच इतर याजक हे सगळे 3 दिसांचे रेतीर चलोवन व्हरतले. हे आमच्या मोगाच्या व्हडा संख्यान सोम्याची गुणवंची सकत ह्या 3 दिसांनी अनुभव करया आमी. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. निशा म्हणली भयण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव काम करच्या सुवातेर म्हाका एक मॅनेजर मस्त कश्ट दिताले आनी त्या वरवीं म्हज्या मतीन कसलें समाधान नासतलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाची उतराखंड घेवन सदांच उसार हांव मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ती पयलेंचे मॅनेजर काम सोडून गेली आनी दुसरो बरो मॅनेजर आमकां मेळ्ळो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 140 वर्स 1 खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 2 वर्सां थावन हांव कळनासतना सकाळीं दनपारां आनी सांजेर डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनल येवच्या मागण्यांत भाग घेता आनी थंयसर मेळचीं देवाची उतरां बरोवन दवरता आनी सदांच उसारून मागता. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितांत देवान जायते बरेपण लाभयलां. तांतल्या 4 बरेपणा खातीर हांव विशेश तरान साक्ष दिवंक कशी व्हरता. म्हजी सॅलरी 2 वर्सांक 2 पावटी वाडल्या. तशेंच म्हज्या घराक एक रस्तो नासलेलो आतां म्हज्या घराक एक रस्तो फावो जाला. म्हज्या नेबराच्या एका भुरग्याची भलायकी बरी नासली तिचे खातीर हांव मागतलें. देवान त्या भुरग्याक बरी भलायकी पाटी दिला. तशेंच म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. अशें जायते बरेपण म्हज्या जिवितांत देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 7 शिकारेगाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटोवन घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या क्लायंटा खातीर हांवें एक प्रोजेक्ट तयार केल्लें आनी तें म्हज्या कंप्युटरांत हांवें सेव करून दवरिल्लें. ज्या दिसा त्या क्लायंटाक हांवें प्रोजेक्ट दिवंक जाय आसलें तवळ हांवें कंप्युटर ओपन केलें तर जाल्यार थंयसर म्हाका तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें ना आनी जायतें हांवें सोदलें जाल्यारय म्हाका तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें ना. म्हज्या सांगाता काम करतल्या मनशाक हांवें विचारलें तें कितें तरी तुवें डिलीट केलां गी म्हणून. तो म्हणलो हांवें कांय सापडूंक ना. त्या वेळार हांव जायते निराशी जालो कित्याक एका दिसा भितर तें प्रोजेक्ट कंप्लीट करूंक म्हज्यान जायनासलें. त्या दिसा सांजेर हांव घरा वयतच देवाची उतरां हांवें रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें आनी देवानच कितें तरी अजाप करी देखून हांवें जेजू लागीं आदार सोदलो. दुसरे दिसा हांव ऑफिसाक वचून कंप्युटर ओपन करून पळयतना थंयसर म्हाका सांडून गेल्लें तें प्रोजेक्ट मेळ्ळें. इतलें व्हडलें अजाप देवान केल्ल्या खातीर म्हज्या जिवितांत धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. ॲक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 तेदवां सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतलें. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
तो म्हणटा सबार तेंपार थावन म्हाका काम नासलें, म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाचीं उतरां काण घेवन हांव सदांच उसारून मागतलों. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 25. सर्वेस्परा आमची सडवण कर, सर्वेस्परा आमकां सूख दी.